तुमकां खबर आसा की जवळ जवळ 10 ते 11 म्हयने पयलीं एक सरकारान हांगसर एक बंधारा प्रपोज केल्लो जो WRD अंडर आनी कॉन्सेप्ट कसो आशिल्लो बंधाराचो मातसो सविस्तर उलयता ह्या वेळाचेर की जे सांग्या वयल्यान जे उदक येता साय उदक येता तें हांगा आडोवपाचें आनी तें उदक म्हैसाळ डॅमार व्हरपाचें आनी तेच भशेन जे सरावंडींग जे वाडे आसा तांकांय तें उदक पावोवपाचो असो एक तो कॉन्सेप्ट आशिल्लो। तुमकां खबर आसा की जे दुर्बानगर जावं जे कश्टीमळ जावं हे वाठाराक आजून इतकी वर्सां जालीं आतां म्हाका 13 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट पंच निवडून दिला तेजे पयलीं खूब पंच जावन गेले पूण त्या वाठाराक आमी उदक पावपाक शकना बोरवेल मारले पायपलायन फिक्स केल्यो पूण तें उदक थंय पावना। एक असो कॉन्सेप्ट आशिल्लो की तें उदक सगळे कडेन पावतलें अशें म्हणून आनी ताका धरून आमी एक कंडिशनल NOC त्या वेळाचेर WRD दिली आनी सांगलें कितें की जी कितें फॉर्मेलिटी आसा जे पब्लीक हियरींग जावं किंवा बाकीचे NOC जावं ह्यो तुमी कंडक्ट करपाच्यो आनी तेजे नंतर कामाक स्टार्ट करपाचें अशें तेजी ती NOC आशिल्ली। आनी त्या वेळाचेर अशें जालें की जेन्ना NOC दिली आनी त्या वेळाचेर सॉयल टेस्टिंग स्टार्ट जालें आमच्या पुला कडेन आनी अशें विशय जालो की हो जो बंधारो येता ते आमकां गांवकारांक विश्वासाक घेवना आनी पंचान पयशे खाले आनी पंचाचे बरोबर जे लोक आशिल्ले तेणीय पयशे खाले आनी हो गांव बुडटलो अशे अप्रचार स्टार्ट जाले आनी असो आवाज जालो की हो बंधारो आमकां नाका। तेजे नंतर हांवें गांवांक मिटींग कंडक्ट केली तेजे नंतर आमचे ग्रामसभे मिटींग जाली आनी अशें आमी सांगलें की जरी सुद्दां प्रोजेक्ट बरो आसूं वायट आसूं तें ना जर सपोज गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार हांव लोकां बरोबर रावतलो आनी हांवें ग्रामसभेक सपोर्ट केलो की आमकां हो बंधारो नाका। तेजे नंतर पंचायती हांवें म्हागेलें जे मंथली मिटींग आसता ते फोर्टनायट मिटींग म्हणटा आमी ताका थंय हांवें सविस्तर ठराव घातलो की हो बंधारो आमकां नाका जर सपोज लोकांक त्रास जाता अशें दिसता किंवा गांवच्या लोकांचे सेंटिमेंट म्हाका इम्पॉर्टंट आसा तो प्रोजेक्ट कितलो बरो आसा वायट आसा हें म्हाका इम्पॉर्टंट नाशिल्लें पूण गांवचे जेन्ना एक म्हाका अपील केलें की नाका आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी सिग्नेचर कॅम्पेनींग स्टार्ट केलें त्या वेळाचेर खुबश्या लोकांनी म्हाका विचारलें की हांवें म्हणलें जर सपोज लोकांक नाका जाल्यार आमी लोकां बरोबर रावया आनी सगळे लोकांनी 100% लोकांनी हो बंधारा नाका अशें प्रपोजल पास केलें ग्रामसभेक पास केलें हांवें फोर्टनायट मिटिंगेक पास केलें आनी हो विशय काबार केलो। आनी आतां जवळ जवळ म्हाजे कोतान एक 10 म्हयने सुमार जाले आनी जवळ जवळ 20-25 दिसा भितर अशें एक आवाज येयलो की जो बंधारा आमी नाका म्हणलेलो तोच आमचे इन द हार्ट ऑफ द विलेज जेन्ना आमी थंय जे लागींच आसा थंय तो बंधारा येता अशें आमकां कळून चुकलें। त्या वेळाचेर जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेन्ना हांवें सविस्तर तेजेर डीप गेलो की बाबा हो खरोच कितें हाडटा काय बेश्टे रुमर्स पास करता म्हणून हांव WRD डिपार्टमेंटाक गेलो पर्वरी चीफ इंजिनियराक मेळ्ळो आनी तेणें सांगलें की 2 जाणांनी जाग्यार संमती दिल्ली आसा तेंकां एप्रोच जाल्लें आसा की आनी आमी तो बंधारा बांदता। ताका दुसरो क्वेश्चन केलो की जेन्ना तुमी इनिशियल स्टेजीचेर बंधारा बांदपाक जे फर्स्ट स्पॉट जावन सिलेक्ट केल्लो पुला कडेन तेणी केल्लो तेन्ना तुमी म्हणलें पंचायती एप्रोच जाल्ले तेणें आमकां विचारलें कितें करया आमची कित्याक तुमी NOC घेतली जाल्यार जेन्ना शिफ्ट करता जाल्यार तुमी आमगे NOC कित्याक घेवना पंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा सरपंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा पंचायत बोर्डी कित्याक विश्वासाक घेवना हो ताका दुसरो क्वेश्चन केलो पूण तेणी आपली एक जी कितें म्हाका पटनाशिल्ली अशी उतरां दिली आनी तेजे नंतर इन डेप्थ जेन्ना हांव गेलो तेन्ना अशें कळून चुकलें की जे बंधाराक लिडर आशिल्ले पूण आमी लिडर म्हणटा तांकां ते लिडर आशिल्ले की हो बंधारा नाका गांव बुडटा पंचायत पयशे खाले आयज तेंची संमतीन हो बंधारो जाता। तुमी चवकशी करा कोणाली जागा गेलो थंय कोण फ्रंट लायनी लिडर आशिल्ले तुमी चवकशी करा। तेन्ना म्हाका एकूच क्वेश्चन विचारपाक जाय की तेन्ना गांव बुडटा आमी सगळे गांवचे लोक 100% गांवच्या लोकांनी सपोर्ट केले रिजोल्युशनाक आमकां बंधारा नाका जाल्यार आयज थंय बांदता जाल्यार गांव बुडपाना आमगे फोंडे गांव आसा सायडीची जी घरां आसा ती बुडपाना हो पयलो क्वेश्चन आहा। तेन्ना आमकां म्हणटाले की पंचा पयशे मेळ्ळे जे पंचा बरोबर भोंवताले तांकांय पयशे मेळ्ळे जाल्यार आयज तुमचे बरोबर जे भोंवताले तांकां कितके पयशे मेळ्ळे हांव हें करता म्हाका विचारपाक जाय तांकां कितके पयशे मेळ्ळे म्हणजे म्हाका स्ट्रेट आरोप आसा की हो जो बंधारो आसा तुमी तुमच्या स्वार्था खातीर हांगसर नाका केल्लो आनी जो समज तुमी स्वता जागो दिला आनी तुमी जो बंधारा थंय प्रपोज केला हो तुमच्या स्वार्था खातीर आनी तुमचें पोट भरपा खातीर हेचो हांव खर निशेध करता ह्या गांवचे वतीन। तेन्ना तुमी चवकशी करची की हो जो बंधारो आसा खंय येता कितें येता आमी सविस्तर तेजे जे कितें डिपार्टमेंटा थ्रू करपाचें तें केल्लें आसा त्या भायर जे कितें फुडें जातलें तेंवूय करतले पूण आमकां ह्या वेळाचेर तुमकां हांव विचारता की हो बंधारा तुमकां थंय जाय काय नाका
गांवांत प्रत्येक घरांतलो एक एक मनीस हांगा येयल्लो आसा आनी आमगे प्रत्येकाचें जें निवेदन आसा पळय किंवा आमगे विजय आसा किंवा बाकीचे प्रकाश आसा हेंचे घरांत तेंकोन आसा म्हणजे जें उदक हायटायट उदक येतलें किंवा जें उदक भरतलें तें अत्यंत तेगे घरांत तेंकोन भरतलें किंवा तेजे नंतर पंपा आवाज येतलो कितें येतलो नाका. आमी त्या टायमाचेर WRDन 2 सायटी सिलेक्ट केल्ल्यो, एक हांगसर मिराबागा हांगसर केल्ली आनी एक फोंड्या केल्ली. त्या वेळाचेर हेतून भितर पंचायतीन बाकी विशय हे जालो पूण तेन्ना आमी नाका म्हणल्या विशय काबार केलो. आनी आयज जे काही लोक मुखार येवन जो बंधारा ते प्रपोज करता एक लोकॅलिटी भितर गांवच्या लोकॅलिटी भितर तेन्ना आमकां हो बंधारा ते स्पॉटाचेर नाका. आमी सगळ्यांनी थरयल्लें आसा की लोकॅलिटी भितर आमकां बंधारा नाका. हेजे आमी सरकाराक करता बरोबर हांगसर कित्याक पावना हें तुमकां खबर आहा कोण इनवॉल्व आहा भितर आनी कोणाक कितें मेळ्ळा हें आमी म्हणटा. त्या वेळाचेर जे तुमचे आरोप घालताले की तुमकां सगळ्या कोणाक कोणाक फ्लॅट घेवन दिला, कोणाक टीव्ही घेवन दिला, कोणाक आनी घेवन दिला. आयज हेंकां कितें मेळ्ळेलें आसा? आयज सपोज ते आमचे बरोबर आसा तेणी ओपन येवचें आनी बंधाराक अपोज करचो. आनी अपोज समज करना जाल्यार आमकां दिसतलें की हे तितून सामील आहा म्हणून. हे स्ट्रेट आमगेलो आरोप आसा. बरोबर काय ना? तेन्ना आमची एक हें आसा की आमी सरकाराक पळय सरकार हो आमचो आसा BJPचें सरकार आहा. आमकां आमगे आमदाराचेर विश्वास आहा, आमच्या CMाचेर विश्वास आहा, आमकां बाकीचे जे मिनिस्टर आसा तेंगे विश्वास आहा, आमगे सरकाराचेर संपूर्ण विश्वास आहा. आनी मेन म्हणल्यार हो जे बूथ नंबर जे 42 म्हणटा आमी जे मिराबाग आयज तुमी पळयलें जाल्यार आयज म्हाका 13-14 वर्सां जाल्यार पंच जाला आनी प्रत्येक वेळार ते ZP इलेक्शन जावन MP इलेक्शन जावन ते असेंब्ली इलेक्शन जावन आमी प्रत्येक वेळार सावड्डे पंचायतीचो तो बरो पयस आशिल्लो, कोणाक व्हड विशय नाशिल्लो. पूण आयज घरांचे तेंकोन हो बंधारा प्रपोज केल्लो आसा तेन्ना हो बंधारा आमकां नाका हें तुमचे वतीन हांव सरकाराक सांगता. आनी तुमी सगळे म्हाजे बरोबर आसतले, गांव आमी एकजुटीन आसतले. म्हागेल्याच घरा लागून उरले. आतां हांव तेंचे बरोबर आसलो आनी हो बंधारा अपोज केल्लो, हांव बंधार कॅन्सल जालो आनी हो बंधार हेणी हाडला आनी म्हाज्या घरान सकयल जालो. आमगे 15 कितलीं घरां सामकी तेंकोन 50 मिटराचेर आनी हे जे खल्लीतात आतां ते सगळीं भावां वचोन आमगे घर मोडोन वचलीं. हे कितें करतात? हे फक्त हो पंच आमगेलो तेणें पयशे खाले म्हणटात. तुमी कितले पयशे खाले? तेणें मिटींग घेवना म्हणटात बंधार येता आसतना. आज तुमी बंधार बांदलो, तुमी मिटींग कित्याक घेतलो? आज आमी मिटींग घेवन आज हो बंधाराचो अपोज करतात. आनी आज सांगता ह्या लोकांक आनी हे जे ओपोज आसल्या त्या लोकांक तुमी मिटिंगे येयले ना. तुमी अशी मिटींग दाखयची. हांव चॅलेंज करता तुमकां. तुमी इतलो लोक जमून दाखयता त्या मिटिंगेक. तुमी असली फुटींगपण करून आनी पयशे खावन तुमी दीस करपाक येयले हांगसर आनी लोकांक घर पाट करपाक येतात. आमकां एक करोड दियात, आमी चल्ले गांव सोडून तुमचे हड्ड्यार घे हो गांव. ते कितें करतात तुमी? हा म्हणजे लोकांक भुरग्यांक शिकपाना, लोक आतां न्हिदले कडेन बुडोवन लोकांक भुरग्यांक पळोवपाक सुद्दां मेळपाना. अशें तुमी हें करून उडयता हांगसर. हे कित्याक लागून करता तुमी? हे कितें म्हणटा तूं गांव तुमचेर सोंपयला, तुमी करता तें जालें. आनी आमची परंपरा आसा हे गांवां हेजे पयलीं चोरी जावं कितें अशें कितें घडलें जाल्यार हांगा आमी सांगणी करताले, सांगताले नाजाल्यार आमी मागणी देवा कडेन म्हाका म्हूण सांगताले. ते 10 जाणां भिवून आमी चूक मागतालीं. जाल्यार आज तुमी इतली थंगसर वावंडार सांगणी केली, कार्यावळी म्हारा कडेन तुमी सांगणी केली. जर तुमकां मातशें 4 आनी कितें तर तुमकां देवाची जागृत देवस्थानाची जर तुमकां जर कळकणान तुमकां जर जाणीव आसत जायत, हो कार्यावळी माहूर, खुटी माता, राखणदेव, पुरुष मूळ पुरुष, दुसागर, श्रीकृष्ण, सिद्धारूढ इतली देवस्थानाची हांगसर बसले कडेन आसा. आनी हे जागृत देवस्थान आमकां सिद्ध जाले कडेन कांय गोश्टी आमकां सिद्ध आनी प्रूफ जाले कडेन आसा. गांवां बुड्डी येता, हुंवार येता जाल्यार आमी एक नाल्ल आमचे गांवकारांची आमची कोणी सांगणी केली जाय तर नाल्ल उडोवपाक उदक 24 वर भितर देंवतालें. जे हांगसर कोण बुडोवन मेल जाल्यार ते उगनाशिल्ले ते आमी सांगणी केले जाल्यार उगताले. हितलें हें जागृत देवस्थान आमचे कार्यामळे म्हारोजान हे गांवचे. हेची जर तुमकां जाणीव आसा जाल्यार तुमी हेका मुखाल्या तुमचे जे आयुश्यात कितें घडटलें, तुमचे फॅमिली कितें घडटलें हें जर कांय गोश्टी घडपाक नाका जाल्यार तुमी येवचें सगळ्यांनी. आनी आमच्या लोकां मदीं रावपाक ही तुमकां संदी आसा. आनी ह्या बंधाऱ्याक विरोध करपाक तुमकां ही संदी आसा. आज तुमी गांवांत दहशत निर्माण करून गांव सामको भिरांतपूर्ण करून आज लोक कितें म्हणटा हांव तुका सांगता
जेन्ना आमी लोकां फुड्यान वयता हे बंधाऱ्याचे विशय घेवन बायल सांगता बाबा आमकां भांगण नाका आमी कितें सुशेगाद कितें खावन जेवतात तें बरें आसा हें कित्याक घडटा कारण तुमची दहशती लागून पूण आयज लोकांनी सगळ्यांक दाखोवन दिलें आमी तुमकां तुमची दहशती आनी तुमकां आमी बळ पडपाना येळ पडले जाल्यार तुमकां ते बंधाऱ्या विरोध पुरतले आमी माहिती दिता की जे वेळाचेर हो बंधारा एक आमच्या पुला कडेन प्रपोज जाल्लो तेन्ना मॅक्झिमम लोकांनी प्रोजेक्टाक सपोर्ट केल्लो आनी उदक मेळटलें ह्या आशेन आमी तो सपोर्ट केल्लो त्या वेळार काही मोजकेच एक पासलो ते प्रोजेक्टाक ऑब्जेक्शन हाडलें आनी गांवांत अशें हेवप केलें की सामकें लोकांक मिसगायड केलें बुडटलें अशें म्हणून आनी आमी तें प्रपोजल लोकांच्या संमतीन आमी कॅन्सल केलें आनी हे वेळाचेर त्या वेळाचेर कितें जालें की 2 सायट सिलेक्ट केल्ल्यो एक फोडल्या म्हणटा थंय आनी एक मिराबागा आनी आयज एक 20-25 दीस पयलीं आमकां कळोन चुकलें की ही जी सायट आहा ती ऑलरेडी गांवां हाडलेली आहा इन द हार्ट ऑफ द विलेज जो तो पयलींचो आशिल्लो तो गांवांत पयस आशिल्लो आनी हो हार्ट ऑफ द विलेज म्हणटाली इतकी घर की जवळ जवळ 20-30 मिटराचेर घरां आसा आनी गांवांत जेन्ना तो नाका म्हणलो आनी इतकी तुमी फुडें हाडटा जाल्यार आमकां ते लोकां बरोबर आमकां रावचें पडटा कित्याक हे गांवच्या लोकांनी निवडून दिल्लें आसा की जेन्ना गांव म्हणटा तेन्ना त्या गांवा बरोबर मागीर रावप सगळ्या पयलीं कर्तव्य आसा आनी हांव सरकाराकय निवेदन करतलो आयज जवळ जवळ 95% घरांतले लोक आमचे येयल्ले आसा आनी प्रत्येकान जो स्पॉट जो आतां सिलेक्ट केल्ले आसा त्या स्पॉटाचेर आमकां सामकें आमकां हें आसा विरोध आसा त्या स्पॉटाचेर आनी आमी म्हणटा की सरकारान आमचे कडेन उलोवचें तेजे कडेन कितें नवीन प्रपोजल आसलें आमचे कडेन उलोवचें पूण आमकां हो जो जे पळय तेणी हो पॉयंट सिलेक्ट केला तेजे आमकां सगळ्यांचो विरोध आसा. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग हांगा वाठारांत आसा आनी मिराबाग वाठारांत जर तुम्ही पळयत फाटले 2-3 म्हयने जे आसा ते खंय तरी एक वेगळेच वातावरण जे आसा ते मिराबागाक फोडण्या ह्या वाठारांत जालें आनी ज्या मिराबागाच्या जुवारी नदीचेर जलस्रोत खात्याचो बंधारो येवपा आसलो आनी त्या बंधाऱ्याक खंय तरी स्थानिकच कांय तरी विरोध करताले आनी संजय नायक हो खंय तरी करप्शना बुडला आनी खंय तरी तो बंधारो येयलेला संजयान बंधारो हाडला आनी संजयाक खंय तरी कमिशन मेळटा तेजेर भोंवता तांकांय खंय तरी कमिशन मेळटा आनी तांकां वेगळे वेगळे खंय तरी आश्वासन दिलें आसा कामाचें ह्या संदर्भात संजयाक टार्गेट केलो गेलो पूण संजयान वारंवार सांगलें पंचायत मिटींग आसतली गांवांत मिटींग आसतली किंवा बाकी मिडिया कडेन उलयता तेणी क्लियर केल्लें की जर लोकांक नाका तर तो बंधारो आपल्याक नाका आनी ह्या बंधाऱ्याक आपलो विरोध आसतलो म्हणून पूण तरी आसतना संजयाक टार्गेट करपाक गेलो पूण जेन्ना संजयान लास्ट फायनली सांगलें की लोकांक नाका आपल्या नाका तो सायडीन जालो पूण जे विरोध करणार तेच आतां परत एकदां ह्या गांवांक हो बंधारो हाडपाक पळयतात आनी गांव बुडोवपाचो यत्न करता काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जें आसा तें सद्या गांवांक निर्माण जाल्लें आसा. श्रीकृष्ण मंदिरा कडेन गांवचे जे लोक आसा म्हाका दिसता 80+ जे हे आसा ते लोक जे आसा ते येयल्ले आसा आनी संजयाक परत एकदां तेंको दिल्लो आसा. नवीन बंधारा धोरण जें आसा जो नवीन बंधारा घालपाचो किंवा पंपिंग करपाच्या ताका टोटली गांवच्या लोकांनी विरोध केला आसा. सरकार अंत्योदय तत्वाचेर जे सरकार चलता त्या सरकाराक खंय तरी जाग दिवन येवपा खातीर आमी हांगा हो विरोध दाखयतले, सरकाराक सांगतले, मुखेलमंत्र्याक सांगतले आनी हो जो बंधारो जो घालपाक गेला तो खंय तरी तडीपार करपाचे यत्न जे आसा ते सरकाराच्या माध्यमांतल्यान करतले अशें म्हणलें आसा. संजया फूल लोकांचो हांगा सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी आयज क्लियर जाल्लें आसा की संजयान जें सांगलें उतर दिल्लें की बंधारो आपल्या नाका लोकांक नाका जाल्यार आपल्या नाका आनी आयज तेणी तेंच धरलें आसा लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून आनी ह्या तेज्या स्टेटमेंटाचेर क्लियर जाल्लें आसा की हो बंधारो खंय तरी लुपा चिपयात परत एकदां मिराबागाक येता, फोयण्या वाठाराक येता आनी फोयण्या गांवाची खंय तरी बुडीत तितून वचपाची शक्यता आसा आनी ह्या हितूंतल्यान आयज लोक परत एकदां भिल्ले आसा आनी ह्या जो बंधारो हें आसा ताका कडकडून विरोध केल्लो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे.